Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा, जय दितलो झुजारी तो. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Revelation chapter 2 verse 8 and 9. जो अरंभ आनी अंत, एक पावटी मरून परत्यान जिवान उठलेलो तो अशें म्हणटा, तुजे कश्ट दग्ध म्हाका कळीत आसात, तुजी दुर्बळकाय हांव जाणा. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Isaiah chapter 59 verse 1. पळया, सरेस्पराचो हात ताराण करूंक शकना म्हणयेत तितलो मोटवो न्हय, ताचे कान आयकूंक शकनात म्हणयेत तितले बेरे न्हय. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियेवचेय नाका. Psalm chapter 109 verse 21. सरेस्परा, तुज्या नांवा खातीर म्हज्या आदाराक ये, तुज्या उदार मोगान म्हाका निवार. Acts of Apostles chapter 5 verse 3. तवळ पेद्रून ताका म्हणलें, हानानिया, पवित्र आत्म्याक हे परी टकोवन तुका मेळ्ळेल्या जाग्याच्या मोलांतलो एक वांटो लिपोवन दवरिशे तुज्या काळजांत सैतानाक प्रवेश दिवंक तुवें कित्याक सोडलोय?